दूद उत्पादन वाडोवपाच्या हेतान गोंय सरकारान दूद सोसायटींच्या मुळाव्या सुविधांच्या विकासा खातीर अनुदानाच्या रकमेत वाड केल्या. जनरल कॅटेगरींतल्या दूद सोसायटींक दिसपट्ट्या दूद कलेक्शना प्रमाण अनुदान मेळटलें. 500 लिटरा परस चड दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 1,50,000, 300 ते 500 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 1 लाख, 150 ते 300 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 75,000, जाल्यार 50 ते 150 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 30,000 मेळटले. आदिवासी उपयेवजण वा अनुसूचित जाती उपयेवजणेत येवपी दूद सोसायटींक हे येवजणेचो चड लाव मेळटलो. 1250 लिटरा परस चड दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 3,75,000, 1000 ते 1250 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 3 लाख, 750 ते 1000 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 2,25,000, 500 ते 750 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 1,75,000, 300 ते 500 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 1,25,000, 75 ते 300 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 1 लाख, जाल्यार 25 ते 75 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 50,000 अनुदान मेळटलें. तशेंच हे येवजणेचो लाव घेवपा खातीर दूद सोसायटींक दर वर्सा आपलो ऑडिट रिपोर्ट दिवप सक्तीचें आसतलें. Bureau report, Prudent.